आयज आमी एनवायरमेंट डिपार्टमेंट तशेंच डिपार्टमेंटान रिप्रेझेंटेशन तुमकां खबर आसतलें की जो अभिनंदन लोढा हेंचो प्रोजेक्ट कारापूर गांवांत येता ताका लागून 65 days जाले आयज जे लोकल आसा ते विरोध करता ताचो प्रोजेक्ट गांवांत चलता ताका लागून आमकां आमचे डॉक्टर आसा विलेजर्स त्यांनी म्हाका सांगलें की म्हाज्या सायडीच्यान एक रिप्रेझेंटेशन जो कंप्लेंट जी आसा ती डिपार्टमेंटांनी वचपाक जाय सो हेच रिप्रेझेंटेशन आयज आमी म्युनिसिपल डिपार्टमेंट तशेंच एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाक केल्लें आसा आनी तशेंच गोंयचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत बाकीचे चीफ सेक्रेटरी आनी कलेक्टर हांकां आमी एक रिप्रेझेंटेशन केल्लें आसा तितून आमी चिंता केली की जो ज्या तरेन 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीचेर ऑलमोस्ट 1700 सुमार जे विला जाता आनी स्विमींग पूल जावं बाकीचे जो आर्टिफिशियल पोस्ट केल्लो आसा लोक उलयता आनी ज्या तरेन जो एनवायरमेंटल डॅमेज जाता ते पळोवन सामको दूख दिसता तशेंच रिसंटली जो रस्तो गोमुतार म्हणजे जाग्यांतल्यान रस्तो येयल्लो गोमुतार तो रस्तो हाडिलो हेय आमी जो CTP आसा तिका मेळोन सांगलेलें आसा तिका आमी बरें क्वेश्चनूय केलें की खंयच्या बिजनेसाचेर तूं येदे व्हडल्या प्रोजेक्टाक परमिशन ग्रांट करता कित्याक आयज तुमी पळयात की गोंयांत व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आमी परमिशन ग्रांट करीत आसा आमी पळयतात की गोंयांत उदकाची समस्या प्रचंड प्रमाणात वाडिल्ली आसा आनी सगळे कडेन प्रत्येक कडेन गांवांनी लोक विरोध करपाक भायर सरता उदकाक लागून आनी हो जो डिपार्टमेंट आसा हो डिपार्टमेंट इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स म्हणून घेता आतां इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स घेतलो म्हणून कितें करता तो इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्सान सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर इन्क्लुडींग वॉटर सप्लाय हो विशय आसता तो दिवपाक आसता पण ते दिवपाक शकना आनी तरी पूण हे ताका परमिशन ग्रांट करता सो तिका आमी विचारलें की बाबा तुवें कशी ह्या प्रोजेक्टाक परमिशन ग्रांट केली आमी सगळे जे आमचे पॉयंट्स आसा ते हितून मेन्शन केल्ले आसा जे एनवायरमेंटल डॅमेज आसा इकोलॉजिकल डॅमेज आसा ते कन्सर्न्स आमी हे करता जावं जो लेक थंय लागता जे उदकाचे जे झरी आसा त्यो लागता हे सगळे जे वायल्ड लायफ आसा ना शेतकार थंय आसा जे टेनंट्स असले हे सगळ्यांचो कन्सर्न मेन्शन करून आमी ही कंप्लेंट आयज हांगा घातलेली आसा आनी तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिला की फाल्यां म्हटल्यार कितें आसा ते आमकां सांगतले म्हणून तेका आमी सांगलें की आमकां तेचे स्टॉप ऑर्डर जाय त्या डिमांड आमी मातसो व्हेरी इम्पॉर्टंट डिमांड आसा तो स्टॉप ऑर्डर काडचो तातूंतल्या बेगीन आयज अशें दिसून येयल्लें आसा की मुखेलमंत्र्याक जावं PCB मिनिस्टराक जावं बाकीचे जे एनवायरमेंट मिनिस्टर आसूं सगळे मिनिस्ट्री जे आसा ते सुशेगाद आसा 65 days जाणटे तरणाटे जावं भुरगे थंय बसता दीस रात आपलो एक करता फक्त गांवाक लागून आनी जेन्ना ते बसता तेन्ना एक जबाबदारी ह्या बीजेपी सरकाराच्या आमदारांनी जावं मिनिस्टरांनी घेवपाक जाय की बाबा तेंचे प्रॅक्टीस विजीट करपाची जावं तेंचे कडेन अंडरस्टँड जावपाची आयज हांवें ह्या वाटिका खासदाराक तिकाय सांगलें बाबा तुमी इतले सगळे चलता 65 days चल्ल्या पण ते 65 डेजाचो एक दीस पासून तुमी वचून थंय पळोवंक ना बाबा तें कितें आसा कितें चाललें तुम्ही ती वचून ती सायट विजीट केल्ली आसा त्या सायटीचेर पळयल्ली आसा म्हणून ती म्हणपाक लागली आमकां खबर ना आपण आय हॅव टू सी द पेपर आता आय हॅव टू सी द पेपर सच अ बिग प्रोजेक्ट आख्खे गोंयभरांत सगळ्यांत व्हडलो प्रोजेक्ट आमी म्हणूंक शकता 5.5 लाख स्क्वेअर मिटराचो प्रोजेक्ट जेन्ना गोंयांत येता आनी हांगा चीफ टावन प्लॅनर अशें सांगता की आय हॅव टू सी द पेपर म्हटल्यार कितें इतलेंच कळटा की आयज आमच्या सामान्य बारीक समाजाच्या लोकांक हेंच्यांनी सायडीक मारलेले आसा तांकां पडलेले ना बट हे व्हडले व्हडले बिल्डर जे आसा लोडा सारखे बिल्डर जे आसा ह्या बिल्डरांक ते माथ्यार बसयल्ले आसा आनी तांकां घेवन नाचता हो सरकार जो आसा हो सरकाराची यंत्रणा जी आसा ह्या बिल्डरांक सपोर्ट करपाक जाल्ली आसा ही गोंयकारांक सपोर्ट करपाक ना आनी तेकाच लागून हांव ठामपणे सांगता आमी रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष जावं हांव स्वता कितलोय मदत आमच्या लोकलांक लागतली जावं कारापूरकारांक लागतली तेन्ना आमी मदतीक धांवतले तेंच्या वांगडा उपस्थित आसतले आनी जो आवाज आमकां उठोवपाक जाय जो भायर आसूं जावं विधानसभेन आसूं तांकां आमी तेंय सांगलां तुमी आंदोलन जन आंदोलन व्हडलें करपाक फुडें आमकां पर्याय आमी उरपाक ना जन आंदोलन व्हडलें करचें पडटलें आमकां गांवांतल्या लोकांक सांगचें पडटलें की हो सरकार करता कितें तुम्ही 39 डे हाडले 39 डे आयज नेवी प्रपोजल जावं नेवी अप्रुवल दिता सो प्रत्येक कडेन तुम्ही गोंय सोंपोवपाक उठलेले आसा काय कितें हो व्हडलो प्रश्न आसा आनी हे गोंयकारांनी चिंतूपाक जाय कित्याक उदक आयज मेळना हेजो कारण हो DCP डिपार्टमेंट आनी हो सरकार आसा हो सरकार मात्तूय पडलेलो ना तांकां की बाबा उदकाक कशें ग्रांट दिता तुम्ही वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट कशी दिता आयज प्रत्येक डिपार्टमेंट हांव ऑफिसरांकूय सांगता की तुमच्या ऑफिसान आमी येवन धाड घालतले कित्याक तुमी वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट दिवचे पयलीं 10 फावटी चिंतचें पडटलें आनी तुमी चिंतना जाल्यार तुमकां दाखयतले बाबा तुमी कशें चूक केल्ली आसा
आणि तशेंच आम्ही एकाय सांगला की काही टाइम पॉइंट सांगलेले आसा ती म्हणटा आपूण टाइम दिवपाक दिना तिणें सांगला आपूण मिनिस्टरा कडेन उलयतली म्हणून सांगला ती आमकां सांगता की मिनिस्टरा कडेन उलोवन कितें आसा ती आपूण सांगतली आयज डिपार्टमेंटल चेअर ती बसल्या पब्लीक टॅक्स पेयर मनी तेका मेळटा तो टॅक्स पेयर मनीचेर खरें म्हणल्यार ती थंय आयज आसा आनी आमकां सर्व करपाक आसता पण सर्व्हिस दिवचे सोडून ती हांव कोणाक सर्व्हिस दिता ती कोणाची जे बिल्डर्स जे आसा तांकां सर्व्हिस दिता अशें तरी आमकां दिसता कित्याक तांकां हे जे लोकांचे रिप्रेझेंटेशन कंटिन्युअसली येता ते डिपार्टमेंटान आमी पंचायत डिपार्टमेंटांनी गेल्ले तेन्नाय रिप्रेझेंटेशन दिल्ले आनी आतां ह्या डिपार्टमेंटांनी दिल्ले आसा ते दिवन आयज हांवेंय रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आसा बिंग इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आणि हे जे आम्ही घातला हे कोणाक लागून हे गोंयकारांक लागून गोंयच्या फ्युचराक लागून हांव परत एकदा गोंयकारांक उलो मारता हो लढो जो आसा हो 65 डेज दूख दिसता म्हाका गोंयान अशें इतिहासान पयले फावट दिसता म्हाका 65 डेज एक गांवचे लोक जे आसा ते प्रोटेस्टाक बसता पण सरकारान दोळे बंद केल्या आता सरकाराचे दोळे उगडुपाक गोंयकारांक उठचे पडटले समज गोंयकार उठना जाल्यार अशे गांव जे आसा तारापूर आयज आसा फाल्यां दुसरे गांव आसतले आणि तुम्ही 39 एजच्या अंडर तुम्ही पळया कितलेशे तेंच्यांनी गांव नष्ट करपाक दवरिल्ले आसा आणि प्रत्येक गांवच्या लोकांक उलो मारता की भायर सरा आयज आमी भायर सरना जाल्यार गांव सोंपयतले गोंयकारांक सोंपयतले आनी गोंयकारांचें अस्तित्व जे आसा ते काबार करून उडयतले आमी कारापूर लोकां वांगडा सदांच आसतले गोंयकार खंयचे आमकां उलो मारता त्या गोंयकार कडेन आमी वयतले तांकां अवेरनेस करतले आनी हे जे प्रोजेक्ट हे डिपार्टमेंट हाडटा मिनिस्ट्री हाडटा जो सरकार हाडपाक सोदता तेजो विरोध करता